बापा आमचो तूं मोगोताय आमचे मोदे जेजू धाडटाय हो मोग वळखून दिन बसता कोण आपले जिवीत तुका भेटून तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विस्वास मोगूत जाता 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 तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुमकांय देव कृपा दिवं फादर. आज ह्या म्हयन्याचो पयलो शुक्रार पापसाबाचें ते सांग पासून मागुया खेळ्यांचें बरेपण मेळचे खातीर सगळे खेळ शांतीचे साधन संस्कृताय आनी राष्ट्रांमध्ये शांतताय आनी सदांचें साधन जावचे आनी आदार एकचार आनी व्यक्तीक वाड ह्या मुळाक चलना दिवची म्हूण मागुया. थोडो वेळ आमी शांत रावन आमची तेसां हे वेळार देवाच्या हातान घालुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी सरस्पर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. आज आमी भाग्यवंत बोनिफास धर्म अध्यक्ष आनी रोग साक्षी हाचे स्मरण करता. बोनिफास एक बेनेडिक्टन मंक आनी ताणें जर्मनी ह्या देशांत येवचें उतर परगोटलें. त्या खाप जायतो यश मेळ्ळो पूण तो आनी ते सांगती हॉलंड ह्या गांवांत वेताले तेन्ना दुस्मन ताचो जीव घेतलो. ताचो उगडास सरून आमी मिसा भेटेन वांटो घेवया आनी वांटो घेवच्या आदीं आमची होली पातकां वळखून आमी देवाचें भोगसणे मागुया. सुप्रदार देवाक आनी तुमकां भावा मडीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरेपण सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागवंत सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनोती कर. सुपदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणां जिविताक पावूं. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. सरेस्परा भाग्यवंत बोनिफास रोग साक्षी तुजे मुखार आमचो शारवती जावं. तांणी उतरान परगोटलोल्या आनी रोगतान म्हूण घाल्ल्या भावार्थाक आमी विस्वाशी रावूं आनी आमच्या कोन्यांनी तो तिरायन पाळूं. हे मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. भाग्योन पावलून तिमोथाक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या हांवें कितें शिकयलां, हांव कसो जियेलां हें तुवें देखलाय. म्हजो हेतू, म्हजो भावार्थ, म्हज्या काळजाचें उदारपण, म्हजो मोग, म्हजी सोंसणीकाय तुवें पळयल्याय. आंतियोकेंत, इकोन्युमांत आनी लिस्त्रांत हांवें भोगल्यात ते दुमाळे आनी कोश्ट तूं तर जाणय.
कसली पिडापीड हांवें सोंसल्या, पूण सर्वेस्परान म्हाका सगल्यांतलो निवारला. क्रिस्ता जेजू सोवें भोक्तीपणान जिवंक सोदतात तीं धुमाळो सोंसतलींच. पूण ते कोश्ट आनी बुलोवणे मनीस दुसऱ्यांक फोटोवन आनी आपुणूच फोटोवन ओदीक ओदीक पाश्ट जावन वेतोले. जें तूं शिकलाय आनी जें तुका राखून दिलां तातूंत तूं गोट राव. तें कोणा कडसून तुका गमून आयलां तें तूं मनान दवर. तूं भुरगेपणार सावन पवित्र पुस्तकां शिकलाय, जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था उदेशी तारणांक पावयता तसली शिकवण तुका दिवंक तांकां तांक आसा. सगळे पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां. तें शिकोवन दिवन चुकी काडून दाखोवन लोकांक निटायेर हाडूंक तांकां प्रमाणीकपणांत वाडोवंक उपकारता. ताका लागून देवाचो मनीस उत्तम जावन कसल्याय बऱ्या कामांक पुर्तो जावंक पावता. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. तुजे सुमूर्तीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगतात. परतून म्हणुया. तुजे सुमूर्तीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगतात. कितले जण म्हज्या आंगार पडटात, म्हाका पिडापीड दितात, तरी आसतना तुज्या आज्ञा वेलो हांव कडसरूंक ना. तुजें उतर सगळें सोतूच. तुजे नितीचे कायदे सगळे सासणांक तोखपाचे. जबाब. तुजे सुमूर्तीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगतात. राजकुंवर बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात, पूण म्हजें काळीज तुज्या उतरांचें भें दवरता. तुजे सुमूर्तीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगतात. तीं कित्याकूच आदलून पडची नात. जबाब. तुजे सुमूर्तीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगतात. तुजी वाट पळोवन आसा सर्वेस्परा म्हज्या तारका. तुज्यो आज्ञा हांव सांबाळटां. तुजे कायदे आनी तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां. सगल्यो म्हज्यो करण्यो तुज्या दोळ्या मुखार उक्त्यो. जबाब. तुजे सुमूर्तीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगतात. उद्गार. Hallelujah, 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 hallelujah. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्यांव. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मार्गप्रमाणे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. देव मंदिरांत शिकयताना जेजून उलोवन म्हणलें, क्रिस्त दाविदाचो पूत अशें दोन शास्त्री म्हणटात तें कितें? तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान उलोवन तोच दावीद अशें म्हणटा, म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पराचें उतर हे, म्हज्या उजव्या हाता बस. तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांयां तोळा घालतां. म्हणटच दावीद ताका आपलो सोमी म्हणटा. तशें जाल्यार तो ताचो पूत कसो जाता आनी लोकांचो व्हड जोमो कशे मनान ताका कान दितालो.
सोम्याचे शुभ वर्तमान वाखाणणी तुका क्रिस्ता मुगाचे बाबा बडीनो ह्या दिसांनी पयलें वाचप पावलून तिमोती बोल्ले चिडवले वाचता तिमोत पावलोचो एक खास शीस आसलो आनी म्हणटा तो ही वॉज अ स्पिरिच्युअल चायल्ड पावलोचो आनी तो ताच्या बरोबर मिशनरी वावरांत वांटो घेतालो म्हणटकूच ताणें खूब पावलोचे जिविताची खबर आयकली आज पावलो तो उगडास कोत्ता की तुका म्हाज्या जिविताची खबर आसा ज्या ज्या वेळार हांव कसल्या जाग्यार गेला ताची तुका खबर आसा जो जो वावर केला ताची तुका खबर आसा जे कोस्ट दूख हांवें सोंसूंक पडले वावर करतना ताची तुका खबर आसा आनी हो वावर करतना जेन्ना म्हाका पिडापेड आयले देवान म्हाका केदींच सांडिना देव म्हज्या बरोबर आसलोच देवान म्हाका केन्ना सांडूंक ना तो तुम्हाला सांगता तुज्या जिवितांत अडचणी येतलेच देवाचो विस्वास दवर पूत पुस्तक वाच तर नियाळ कर आनी तुमकां शांती मेवतली शुभवर्तमान आमी आयकलां शुभवर्तमानांक जेजू 2 शास्त्रांक म्हणटा मेसाय आयला तो दाविदाचो पूत तो फकत मनीस न्हू खरोच तो देवाचो पूत तर तुमी हें कानान धरूंक जाय तुमी मसायची वाट पळयतात तो तुमच्या मनांत आसा तो वेगळोच विचार तुमी म्हणटा जेन्ना मेसाय येतलो तो आमकां शांती दितलो स्वतंत्र हाडटलो पूण जेन्ना हांव आयलो हांव असो वावर करूंक ना कित्याक म्हाका धाडला बापान दुसरोच वावर करूंक मनशाचें सोडवण करूंक जेन्ना आमी हें जीव सारतना अडचणी येतात आमी कितें करूंक जाय देवाचें भरवंसो दवरूंक जाय दुसरे सुवातेर आमच्या लागीं पुस्तक आसतलो पवित्र पुस्तक ताचेर थोडो भाग वाचून नियाळ करूंक जाय आनी जेन्ना आमी नियाळ कोत्ता तेन्ना आमकां भितरली शक्ती मेवता खास हें देणें आमकां आज देवान दिवंक आज आमी ह्या देवा लागीं मागुया गीत घेवया सी 27 पानाचो अंक 30 आनी 9 सी 27 पेज 39 Solo निर्मलुनो वेदीचे आम्ही गाता सासनाच्या पवित्वापा तुका तो सोमोनिता Toriasya paso Sol Christi loka kati Pritvicha moncha paso Sogliacha tana kati Motoriasya paso Sol Christi loka kati Pritvicha moncha paso Sogliacha tana kati म्हजे बाबरामचें बलिदान देवाबाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव प्रार्थुया सोरेस्परा आमी भेटयता ती दाणां तुज्या आशिर्वाद पवित्र कर भगवान बॉनिफास ताणें
तुझ्या मोगाच्या उज्यान कुडीच्या सगळ्या वळवळ्यांचेर जोयत वेलें तशेंच तुजे कृपेच्या आदारान त्याच मोगान आमची काळजां टोटल म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारात आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा सोर पेदरा सासनांचे देवा सोर्क आनी सोत आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली आनी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदरशीन देवतूत आनी तुजी मोहिमा वाकाणटात. बोलवून तुका नमस्कार करतात, शोकत्यो खडखडटात. स्वर्ग आनी स्वर्गींचे पदव्यो आनी भोक्तीवन सराफीन संतोशान सांगाती आराधन करतात. तांचे बरोबर आमचे ताळे मेळून काल्तिकायेन आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर देव. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. होसाना उत्सर्गी. सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना उत्सर्गी. सरस्परा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची चोर. देखून दवा पोरी तुज्या पवित्र आत्म्याक दाणून ही दाणां पवित्र कोड म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुखाची कूड आनीक रोगोत. कोस्ट मरण सोसूंक आपकुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्याची सांग दिलो म्हणून हो तुमी समज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वासून ती आपल्याची सांग दिली म्हणून तुमी समज घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यान सास्ती कोरोराचें हें रगत, फातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी साबरां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा ताचो गोठ संवसाराच्या सुरवणाराक तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. आमची काकूट कर. देखून सरस्परा सुमेन जिवच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो सोडूनची कास भेटयता. तुजी मुखार सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडीन रोगतांत वांटो घातल्या पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कार्तिकायेन मागता. सरस्परो आख्खे पितू जुस्तालोले तर पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिवो आमच्या भाग्यवंत बापा आनी सिमांव आनी फिलिपनेरी आमच्या गोंवली बापा सगळ्या संस्कारांनी घेतोल्या बरोबर तिका प्रतिमोगांत सपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जन्मपणाच्या बरवाशेन अंतरून गेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीचोय उगडास कर. आनी तुजे काकलोतीन अंतरल्या समस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमी समस्ताची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भागवंत आंकवार मारये देवाची माये सांगाती भगवान जुजे तिचो पोती भगवान दोर दोता आनी सोर काडीन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या सांतां भोगतां बरोबर सासणे जिवितांत आमकां वांटो दी. आनी तांणे सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आनी ताचे येताय
पवित्र आत्म्याचे एकवटान देवा सोर पवित्र बापा सोरमान आणि मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. जेजूची आज्ञा मनान धरून शिकवलें प्रार्थन दीर्घेन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोश, आनी आमकां ताळें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कारी आमकां दी. तुजे सुखाक आनी आमच्या संस्थायेन बरेंशें वता तर तुज्या आकाक लोतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकाटांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें जें दवरता म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजो चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटाय ती. शेळ्याचें जेवण आपयल्यात तीच सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या घरा येवन म्हाका फावना, पूण एक तोर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेवया. डी 40 आणि 7 पानाचो अंक 70 आणि 5. डी 47 पेज 75. एकठांय केल्या एकचिता आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे दादोसपो आनंद आनी मोठेपो एकठांय केल्यान एकचिता आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे दादोसपो आनंद आनी मोठेपो सोय प्रितीमो मोस्ता तोय देवाची आसा. सोय प्रितीमो सोय प्रितीमो तोय देवाची आसा. सोय प्रितीमो वस्ता तोय देवाची आसा. सोय प्रितीमो सोय प्रितीमो तोय देवाची आसा.
प्रार्थना सुरेशपरा भाग्यवंत बॉनिफास तुझ्या रक्तसाक्षाक तुझे सेवेंत विस्वासी आनी कोस्टा मोन्नांत जोयतीवंत तुवें केलोय आनी शेवलोल्या पवित्र गुटां वरवीं तीच आत्म्याची गोठाय आमकां मेळो म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सरस्पर तुमचे सवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. सुपदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात देवाच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे गोड उपकार. सांत आंतोनीक मागणे नोमान तुका सांत आंतोनी तूं फळ निर्मळ्यांचे आनी अनोद क्रिस्तापणाचो हांव तुका मानता जाणट्यांच्या आनी देव मोगा बोडव्या आनी खुशाल भरीत जाता इतल्या दिनांनी देवान तुका बोल्ला म्हूण दिवन बोध खालतेपण काकूत आनी मिलाग्री करचें देणे व्हडा बरवाशायन आनी खालतेपणान हांव तुजे लागीं मागता विनोदी कर म्हूण ह्या किरकोळ पातक्या पासून जो एका आतांच्या वेळार तुजे लागीं मागता जोन एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें मागता त्या मोगा पासून मेनून जेजूच्या जो तुवें केलोय इतले फावटी तो तुज्या हाताक खेळटा आसतना एक कोणतीक सगळ्यांच्या आदारा तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या दिनाची जें तुजे वरवीं मागता अशें जावं आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Sognigavis vitaceba tu satato naila ima ore koso deusar porta ifenaccio bagno morta sali divos Rogrit merta Mormonice daru gota Ani bola Yamoracha Toda gau Zavor doria
आमी गीत घेवया A32 पेज नंबर 17 A32 पानाचो अंक 17 सर्वेस्परा मुखार येयात. Sorvespora mukareya dahakadin vasuya dotir kodo amche daron dahakavakodoya akhi pritom soglo samsar बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. मोगळा भाव भयणीनो, ह्या म्हयन्याचे पापसाहेबाचे इंतेसाव जावन आसा. खेळाचे बरेपण मेळचे खातीर सगळे खेळ शांतीचे साधन, संस्कृताय आणि राष्ट्रा मदें शांतताय आणि संवादाचे साधन जावच्या आणि आदार एकचार आणि वैयक्तीक वाड ह्या मुळ्यांक चलना दिवच्याक म्हूण मागुया. आज आमी बागेवन बॉनिफास धर्माध्यक्ष आणि रक्तसाक्षी यांची परब समारंभता. बॉनिफास हे नांव ताका पाप साहेबान दिलें जेन्ना ताका बिशप केलो. ताचें मूळ नांव जावन आसलें विनफ्रीड ऑफ क्रेडिशन ऑफ देवनशाया. तो ल्हान आसतना 5 वर्सां आसतना बेनेडिक्ट पाद्रीन ताका ट्रेनिंग दिलें, बरो शिकयलो आनी तो प्रवचन करूंक, सेरमांव दिवंक, पवित्र शास्त्राची बरी शिकवण दिवंक हुशार आसलो. 30 वर्सांचो आसतना पाद्रीपण अर्द दिली, पाद्री जालो आनी ताची खुशी मिशनरी जावपाची. आनी ती मिशनरी जावपाची खुशी ताका पाळूंक मेळ्ळी. ताका जर्मनी ह्या देशांत तो गेलो. थंय सावन पावल मिशनरीन काम केलां. तशें ताका सेंट पॉल ऑफ जर्मनी म्हणटा. जायते लोकांक ताणें कन्वर्टर केले. देवाक मानतात तसले माननासले अभावार्थी आनी हेरांक श्रीमंतांक गरिबांक सगळ्यांक कन्वर्टर करून जायती मॉनस्ट्री ताणें ती बांदली, कॉन्वेंटां बांदली, शाळा बांदल्यो आनी पाद्रींक बरें शिकवण दिवंक ताणें जायतो वावर केलो. आनी एक मिशनरी कसो वावर केल्या उपरांत 1980 वर्सा ताका आनी 12 पाद्रींक आनी 40 लोकांक जिवेशी मारले अभावार्थी लोकांनी. आनी ताका मार्तिराचे जिवीत फावो जालें. ताची म्हणणी तुमी चोत्राय रावात, निनोवन रावंक नाका. वुल्फ केन्ना येतलो ती तुमकां खबर आसची ना. सो तुमच्या देंवचार आनी तुमकां हेमकोणांत व्हरूंक सदांच तयार आसा. सो तुमी तयार आसूंक जाय आनी देवान बासायलां देव तुमचे बरोबर सदांच आसतलो म्हूण. हे मनान धरून फावो ते परी आमी सावन वांटो घेवचे खातीर आमची पातकांची दूख धरून बोक्षणे मागुया. सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून
वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदां सांगपार मारीक सगळ्या दिवजांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थया. सर्वेस्परा भाग्यवंत बोनिफास रक्त साक्षी तुजे मुखार आमचो शारोती जावं. ताणें उतरान पोरगोटल्ल्या आनी रोगतान मोर घाल्ल्या भावार्थाक आमी विस्वाशी रावूं आनी आमच्या कोरण्यांनी तो तिरायेन पाळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनां. आमेन. भाग्योन पावलोन तिमोथाक बरयलोलें दुसरे चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्या हांवें कितें शिकयलां, हांव कसो जियेलां हें तुवें देखलाय. म्हजो हेतू, म्हजो भावार्थ, म्हज्या काळजाचें उदारपण, म्हजो मोग, म्हजी सोंसणीकाय तुवें पळयलाय. अंत्योकेंत, आयकुनुमांत आनी लिस्त्रांत हांवें भोगल्यात ते दुमाळे आनी कोश्ट तूं तोर जाणूय. कसली पिडापीड हांवें सोंसल्या, पूण सर्वेस्परान म्हाका सगल्यांतलो निवारला. क्रिस्ता जेजू सगळें भोक्तीपणान जियेवंक सोदतात तीं दुमाळो सोंसतलींच, पूण ते कोश्ट आनी बुलोवणे मनीस दुसऱ्यांक फटोवन आनी आपुणूच फटोवन ओदीक पास्ट जावन वेतोले. जें तूं शिकलाय आनी जें तुका राखूंक दिलाय तातूंत तूं गोट राव. तें कोणा कडसून तुका गमून आयलां तें तूं मनांत दवर. तूं भुरगेपणार सावन पवित्र पुस्तकां शिकलाय. जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था उद्देशी तारुणाक पावताय. तसली शिकवण तुका दिवंक ताका तांक आसा. सगल्या पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां. तें शिकवण दिवंक, चुकी काडूंक दाखोवंक, लोकांक निटायेर हाडूंक, तांकां प्रमाणीकपणांत वाडूंक उपकारता. ताका लागून देवाचो मनीस उत्तम जावन कसलेय बरे कामाक पुरतो जावंक पावता. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे वडोवकार. आमचो जबाब तुजे समृद्धीचो मोग करतात ती व्हड शांती भोगतात. सगळीं म्हणुया. तुजे समृद्धीचो मोग करतात ती व्हड शांती भोगतात. कितले जण म्हजे आंगार पडटात, म्हाका पिडापेट दितात, तरी आसतना तुज्या आज्ञावेलो हांव कडसरूंक ना. तुजें उतर सगळें सोतूच. तुजे नितीचे कायदे सगळे सासनाक तोपपाचे. जबाब तुजे समृद्धीचो मोग करतात ती व्हड शांती भोगतात. राजकुंवर बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात, पूण म्हजें काळीज तुज्याच उतराचें बें दवरता. तुजे समृद्धीचो मोग करतात ती व्हड शांती भोगतात. ती कित्याकूच आडलून पडची नात. जबाब तुजे समृद्धीचो मोग करतात ती व्हड शांती भोगतात. तुजी वाट पळोवन आसा सर्वेस्परा म्हज्या तारुका. तुज्यो आज्ञा हांव सांबाळटां. तुजे कायदे
आनी तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां सगल्यो म्हज्यो कोरण्यो तुज्या दोळ्यां मुखार उक्त्यो सोबाब तुजे समृद्धीचो मोग करतात ती व्हड शांती भोगतात शुभ वर्तमानाक सगलीं उबी रावया सोमी म्हणटा कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तांय येतोल्यांव सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं मार्कू पोरमाणे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या देव मंदिरांत शिकयताना जेजून उलोवन म्हणलें क्रिस्त दाविदाचो पूत अशें धर्मशास्त्री म्हणटात तें कितें तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान उलोवन तोच दावीद अशें म्हणटा म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पराचें उतर हें म्हज्या उजव्या हाता बस तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांयां तोळा घालतां म्हणटोच दावीद ताका आपलो सोमी म्हणटा तशें जाल्यार तो ताचो पूत कसो जाता आनी लोकांचो व्हड जोमो कशे मनान ताका कान दितालो सुम्याचे शुभ वर्तमान हे वाखाणणी तुका क्रिस्ता मोगळ भाव आमी बाग्यां आयकलाय आनी एक बाग्य जावन आसा जे कोण म्हजे खातीर दुमाळो सोंसतात दूख त्रास सोंसतात सर्गींचें राज तांचें आनी जेजू आपल्या शिसांक शिकयतालो कशे भाशेन तांचें जिवीत शिसाचें जिवीत जावंक पळयतें ताणें म्हणलें जो कोण म्हजो शीस जावंक सोदता ताणें आपलोच कुरीस खांदार घेवन म्हज्या फाटल्यान येवचें आनी ताका दूख त्रास सोसूंक पडटलें गोरे मरणूय सोसूंक पडटलें कित्याक जें म्हाका घडलां तें तांकांय अनुभवूंक मेळटलें पूण सासणीक सूख तांचें जावं ते सांत जावंक जातले जावं माळतीर जातले 100% आमी आमच्या पासून आमचें जिवीत देवाक अर्पिलें जाल्यार देव 100% सुखां सासणीक जिवीत आमकां भासायता तर जेजूचो पाटलाव करचो आसा जाल्यार ताचें काम सुटकेचें लोकांक सुटका दिवंक सोडवण करूंक वायटांतली मरणांतली आनी सासणीक जिवीत जिवंक तो व्हडलो रिडीमर सोडवणदार आनी आमी क्रिस्तांव म्हणटा जाल्यार आमकां आमी धाकटे सोडवणदार आनी आमचें जिवीत ओनबावळती दुसरे लोक पळयता क्रिस्तांव जिवीत कशें जियेता पळय तें तर आमी सदांच्या जिवितान क्रिस्ताचें जिवीत जिवंक आशेता जाल्यार दूख त्रासूय अनुभवूंक पडटले पूण ते दूख त्रास आमी जे अनुभवता ते सासणीक जिविता पासून कांयच न्हू आनी हेच संत बोनिफास ताचो हावेस मिशनरी जावंक जाय आसलो ल्हानपणा पासून 5 वर्सां पासून ते बेनेडिक्ट मिशनरीन ताका तयार केलो
आनी 30 वर्सांचो आसतना पाद्री जाल्या उपरांत ताचें बरें काम प्रवचन दिवन पवित्र शास्त्र बरें शिकोवन तें काम पळोवन पाप साहेबान ताका बिस्म साहेब नेमलो जर्मनी ह्या देशाचो आनी थंयसर ताणें आपलें जिवीत देवाक 100% अर्पिलें आनी 1980 वर्सां तो मिशनरी काम करता आसतना ताका ओन बावळत्यांनी आनी 12 पाद्री बरोबर आनी 40 बावळत्यां बरोबर जिवेशी मारून ताका मार्तिराचें जिवीत अनुभवूंक मेळ्ळें. तर मोगळ भाव भयणो, वायटाक आनी फुडो करूंक आमी भिवूंक फावना. जेजू म्हणटा जें तुमी म्हज्या नांवान बरें काम करतात जावं पवित्र शास्त्रा वरवीं देवाचें उतर पवित्र आत्म्यान भरलेलें आसा. सो जे देवाचें उतर आमी दुसऱ्यांक तांचें जिवीत बदलूंक वापरता आनी आमच्याच जिवितान आमच्या कोरण्या वरवीं दुसऱ्याक देवाक दिता. तितले पावटी देव म्हणटा हांव तुमकां सोडचो ना, हांव तुमकां म्हज्या बरोबर स्वर्गार उजव्या बसयतलो. आमी गीत घेवया C3 पेज नंबर 29, C3 पानाचो अंक 20 आनी 9. आमची सगळीं गुपीत चिंतना. आमची सगळीं गुपीत चिंतना, आमची सगळीं गलती तुका, आमचे येवणे आमची कळसां हे तुकाच पेटयता दोनया. तुजे बेटे बरे सगळे जावंक आमी उंड्याचे कडके, तशेंच जावं सुर्याचे दिमे, हेच खतखतीत आमचे येवणे. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा आमी भेटयता तीं दानां तुज्या आशिर्वादान पवित्र कर. भाग्यवंत बोनिवास हाणें तुज्या मोगाच्या उज्यान कुडीच्या सगळ्या वळवळ्यांचेर जैत वेलें, तशेंच तुजे कृपेच्या आदारान त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटय म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमचीं काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोसलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली आनी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीं देवदूत तुजी महिमा वाकाणटात, बोळवून तुका नमस्कार करतात, शक्त्यो खडकडटात. स्वर्ग आनी स्वर्गींच्यो पदव्यो आनी भक्तिवंत सेराफीम संतोशा सांगाती आराधन करतात. सांतां आनी तांच्या बरोबर आमचेय ताळे मेळून खालतिकायेन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोळबरांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. होजाना उंच स्वर्गी, सर्वेस्पराचे नांवी येता तो सुभागी. होजाना उंच स्वर्गी. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर. देखून दवा परी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता
जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. कोश मरोन सोसूंक आप कुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पर्यंत जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोळें मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वाडवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट. संसाराच्या सोडवणारा तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवन पोवना वरवीं तुवें आमची सोडवण केली, आमची काकलूत कर. देखून सर्वेस्परा सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडीन आनी रोगतान वांटो घेतल्ल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतिकायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बागीवन बापा आनी फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियांव आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रितीमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाचो बरवाश्यान उंतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर. आनी तुजे काकलुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत बॉनिफास, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, ताचे वरवीं, ताचे सांगातान, ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवीदार बापा सोरमान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवांशान अंतरेकतले आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी, पोतकी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक मोडलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाची शेळये संसाराचे पाप सुम्या जेजू कांटोले क्रिस्ता तुझी आमची कूड आणि काकूट रगत कोर. हांव शेवको येता की देवाची म्हजे शेळये झुट्टी आनी कास संसाराचे थाळी ना पाप जावं कांटोले पूण तुजे आमची काकुतीन म्हज्या काकूट आत्म्याक कोर. तशीच कुडीक देवाची भलायकी आनी शेळये अवकार दी. संसाराचे पाप कांटोले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण एक पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या म्हज्या आत्म्याक आत्म्याक भलायकी मेळटली. आमी गीत घेवया D21 पेज नंबर 58 D20 आनी 1 पानाचो अंक 50 आनी 8 जेजूशी येयात. जाका म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें म्हणटा सोमी. प्रार्थया. सर्वेस्परा भाग्यवंत बोनिफास तुज्या रोक्त साक्षाक तुजे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टा मोरणांत जैतिवंत तुवें केलोय. आमी शेवलोल्या पवित्र गुटां वरवीं तीच आत्म्यांची गोटाय आमकां मेळूं म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे पडुपकार. म्हजे बरोबर सांत आंतोनीक मागणें करुया. नोमान तुका सांत आंतोन, तूं फूल निर्मळाचें आनी अनोंद क्रिस्तांवपणाचो. हांव तुका मानतां जाणटिकायेच्या आनी देव मोगा बोडव्या आनी कुशाल बरी जाता इतल्या देण्यांनी देवान तुका भरला म्हूण दिवन भोव कालतेंपण काकलूत आनी मिलाग्री करचें देणें.
व्हडा बरवाशान आनी कालतेपणान हांव तुजे लागीं मागतां. विनोद कोर म्हूण ह्या किरकोळ पातक्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुजे लागीं मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. मागता त्या मोगा पासून मिनीन जेजूच्या जो तुवें केलोलोय इतले पावटी तो तुज्या हातार खेळटा आसतना एक खोंतीक सांपडलोल्यांच्या आदारा तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्यांची जे तुजे वरवीं मागता. अशें जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी जशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. उनोद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो सदांच आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमी गीत घेवया U25 पेज नंबर 243 U20 आनी 5 पानाचो अंक 240 आनी 3. आमी दुसरो श्लोक गायतले.
Test. Here we are, all together, yes, we sing our song. Joyfully, here we are, joined together, yes, we pray, we will always be. Join we now as friends and celebrate the unity we share. All as one, keep the fire burning, kindle it with care, and all join in and sing. Here we are, all together, yes, we sing our song. Joyfully, here we are, joined together, yes, we pray, we will always be. This holy man fought to the death for the law of his God, and did not fear the words of the godless, for he was built on solid rock. Good morning to all of you. Good morning, Father. A warm welcome to this Eucharistic celebration. The intention of this Mass, we are asked to pray for Ethel Eloisia Fernandez as she celebrates her 100th birthday. That the good Lord may shower bountiful blessing and bless her with best of health as she gives glory to God for the gift of life. Today being First Friday, we also pray for the Holy Father's intention of the month of June. And for this month, he invites us to pray for values of sports. Let us pray that sports be an instrument of peace, encounter and dialogue among cultures and nations, and that they promote values such as respect, solidarity, and personal growth.
Let us also place our own personal intention at the altar of the Lord and bless ourselves. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. My dear brothers and sisters, today Holy Mother, the Church, invites us to reflect on the life of Saint Boniface, Bishop and Martyr, an Englishman by birth, but worked in modern Germany in the 7th century. And being a Benedictine monk, he was assigned by the Holy Father to work with the Germanic tribes, and there he evangelized this tribe for many years, bring them closer to Christ with his words, especially through the scripture. And finally, when he was proclaiming the scriptures, he was captured and then put to death. A person remained faithful to his calling, faithful to the scriptures, but also showed it in his daily living and action. And that is what the scripture readings of today also highlight. Invite us to recognize Christ's presence in every circumstances. But for times we have failed because of our own weakness, our frailty, or our sins. We ask God's pardon and mercy. Together we shall say, I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my faults, through my most grievous faults. Therefore I ask Blessed Mary, Virgin, all the angels and saints, and to you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us pray. May the martyr, Saint Boniface, be our advocate, O Lord, that we may firmly hold the faith he taught with his lips and sealed in his blood, and confidently profess it by our deeds. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the second letter of St. Paul to Timothy. The theme of the reading: all who desire to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. You have observed my teaching, my conduct, my aim in life, my faith, my patience, my love, my steadfastness, my persecutions, my sufferings, what befell me at Antioch, at Iconium, and at Lystra, what persecutions I endured. Yet from them all the Lord rescued me. Indeed, all who desire to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted, while evil men and impostors will go on from bad to worse, deceivers and deceived. But as for you, continue in what you have learned and have firmly believed, knowing from whom you learned it, and how from childhood you have been acquainted with the sacred writings, which are able to instruct you for salvation through faith in Christ Jesus. All scripture is inspired by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, that the man of God may be complete, equipped for every good work. The word of the Lord. Thanks be to God.
Our response to the psalm today will be, the lovers of your law have great peace. Let us repeat. The lovers of your law have great peace. Though my foes and oppressors are countless, I have not swerved from your will. Your word is founded on truth. Your decrees are eternal. Let us repeat. The lovers of your law have great peace. Though princes oppress me without cause, I stand in awe of your word. The lovers of your law have great peace. They never stumble. Let us repeat. The lovers of your law have great peace. I await your saving help, O Lord. I fulfill your commands. I obey your precepts and your will. All that I do is before you. Our response, the lovers of your law have great peace. They never stumble. Let us stand for the acclamation. Hallelujah, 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 hallelujah. Bend my heart to your will, O Lord, and teach me your law. Hallelujah, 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 hallelujah. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. As Jesus taught in the temple, he said, "How can the scribes say that the Christ is the son of David? David himself, inspired by the Holy Spirit, declared, 'The Lord said to my Lord, sit at my right hand till I put thy enemies under thy feet.' David himself calls him Lord. So how is he his son?" And the great throng heard him gladly. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. My dear brothers and sisters, the scripture readings of today reminds us that we need to recognize Christ in every circumstances. Once a young seminarian went to visit an elderly priest because this priest was full of wisdom, because being of age, definitely various experiences that he has gone through, and so this young seminarian wanted to have a conversation with this priest, and so he went there. And there, as he was having his conversation with this priest, he saw this priest had a very worn out Bible. The Bible had a lot of handwritten notes on it, and also a number of markings highlighting various verses. And so he looked at this Bible, and then he looked at this elderly priest, and the seminarian said, "Father, how come you have remained faithful for so many years?" And then this priest answered,
He said, "This book has not only passed through my eyes, but this book has passed through my heart. Every time I read this book, I first allow God's word to question me, and then I begin to understand what it means." My dear brothers and sisters, in the first reading, St. Paul remains faithful to God's word. He remains faithful to the scripture, and he proclaims it in his words, in his action. And while proclaiming, he faces persecution, and it is what we have heard in the first part of the reading. In the second part of the reading, he reminds Timothy that you need to be faithful to the scriptures. And if you remain faithful to the scriptures, what the scripture does, we have also heard in this very second part of the reading, wherein we'll receive the necessary guidance for our life's journey. It helps us to live a righteous life. And that is what Jesus is then taking it deeper or further in the gospel when he's being questioned as to how can you be the Lord of David, because you are saying son of David. This is because they had a superficial understanding of who Christ was. But now here Jesus is taking them to a deeper relationship with him. So when we apply this very message or this passage to ourselves, we are reminded that we should allow, or we should not just be familiar with scripture. Yes, we need to familiarize ourselves with scripture, but only not to remain at that level of, okay, I know there is a Bible, or I read it every day, that's it. No, but I need to allow the words, the thoughts of that very scripture to shape me and transform me. I also need to then grow into a deeper relationship with the Lord. Many a times we say, yes, Lord, or we say, Jesus is my Savior. But is there something more? That is what the Lord is inviting us to, a deeper personal relationship with him. Because in the normal understanding, if say, who is Jesus? He is the Savior of the world. Or you might say, he died for me, or he died for us. But who is Jesus to me very personally? That is what today Jesus is inviting the crowd to go deeper in their relationship with him. But today, as we listen to the scriptures, inviting us to go deeper in our relationship with him. So let us pray for this grace in this Eucharistic celebration. Page 75 on this day of joy, B33. B33, page 75. On this day of joy, on this day of hope, we come to you in love, O Lord. On this day of joy, on this day of hope, we come to you in love. With this bread and wine we come to this Eucharistic feast. On this day of joy, on this day of hope, we come to you in love. On this day of joy, on this day of hope, we come to you in love, O Lord. On this day of joy, on this day of hope, we come to you in love. Pray, my brethren, that your sacrifice and mine may be acceptable to God the Father Almighty. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and good of all his holy church. Sanctify our offerings by your blessing, O Lord, we pray, and by your grace may we be set afire with that flame of your love, through which Saint Boniface overcome every bodily torment, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just.
It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God, for the blood of your blessed martyr Boniface, poured out like Christ to glorify your name, shows forth your marvelous works, by which in our weakness you perfect your power, and on the feeble bestow strength to bear you witness to Christ our Lord. And so with the powers of heaven, we worship you constantly on earth and bless your majesty without end. We acclaim, Holy, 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 holy Lord God of hosts. hosts. Heaven Heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like a dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took the bread and giving thanks broke it, gave it to the disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, gave it to the disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. When we Eat eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of your death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with our Cardinal Pope Leo, our Cardinal Philip Neri, Bishop Simeon, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, the Mother of God, Saint Joseph, our spouse, with blessed apostles, Saint Boniface, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. At the Saviour's command and formed by divine teaching, we dare to say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days by the help of your mercy.
we may be always free from sin and safe from all distress, as we wait the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ said to apostles, peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will. Live and reign forever and ever. Amen. May the peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other a sign of peace. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those who are called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say a word and my soul shall be healed. With the body and the blood. If we eat of the Lord and we drink of the Lord, like the Lord we shall all be. Then we'll live with His life and we'll share in His love, and His truth will make us free. The Lord tells us His plans, listen to His commands. To the Father, come through me. Share this banquet of love, eat my flesh, drink my blood, to this in my memory. This command says the Lord, I give specially to you. Love each other as I love you. By this sign all will know what I have to bestow. Through this love man I renew. From this banquet of life, bring my life to the world, be a sign for all to see. That I bring man my peace through the breaking of bread, that I came to make him free. If we eat of the Lord and we drink of the Lord, like the Lord we shall all be. Then we'll live with His life and we'll share in His love, and His truth will make us free.
Whoever wishes to come after me must deny himself, take up his cross, and follow me, says the Lord. Let us pray. May the sacred mysteries of which we have partaken, O Lord, we pray, give us that determination which made your blessed martyr Boniface faithful in your service and victorious in suffering through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go forth, the Mass is ended. Thanks be to God. Thank you for your participation in this Eucharistic celebration. We also thank Father Prakash Figueredo. He just joined our community here. Yesterday afternoon he arrived, and he will be in this community for as long as the provincial wishes him to be here. So we thank him for joining us in this Eucharistic celebration. We shall take the prayer to Saint Anthony. Together, O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. You may now pray for your intention. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms. The gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this Day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not to temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As And it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Today being First Friday, we shall have adoration shortly after the ending hymn. Thank you. Balok kelta mohonu santan kali dimbi somron praton kowi
Gloria Somia. Iat namaskar korat. Iat namaskar korat. Iat namaskar Gloria Somia. जेजूच्या काळजाचो तेर सुरवात दिव सांतिनासाची मागणी घेवया. गे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खोशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें कालीस आनी सगळें म्हजें दितलें तुवें म्हाका तें दिलां. तुकाच तें हांव दिता कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा ती इतलीच म्हाका पुरो. आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमी जेजूशी आयलोलीं आसा. हे पवित्र वेळ सारूंक ताचे बरोबर आयज जेन्ना आमी म्हयन्याचो पयलो शुक्रार समोर उमता, जेजू आमकां आपयता हो आख्खो म्हयनो ताचे सांगाता सारूंक. ताचे सांगाता सारूंक म्हटल्यार न्ही फकत मागण्यांत बसूंक, पूण जें कितें आमकां हें मागण्यांत फावो जाता ताचें फळ तें आमी आमच्या दिसा दिसपटे जिवितांत जिवंक. पूण पयले सुवातेर मागण्या वरवीं आमची इश्टागत ताचे बरोबर आमी घोट करता. आनी ती इश्टागत गोत आसले म्हटल्यार आमी मागीर ती मोगान आमच्या उतरांनी आनी कोन्यांनी दाखयता. तर ह्या वेळार आमी मागुया आमचें काळीज जेजूचें काळीज सारकें जावं दी आनी आमी जेजूच्या काळजाच्या तेसान भाग घेवया. पवित्र कुसाची करून आमचे निराळ आमचे देवा, आमच्या दुस्मानांनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सोत मानता देवाक सर्पविदार बापा, स्वर्गान निर्मिच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं समावलो. आंकवार मरेंत जल्मलो. पोंच पिलातान कोसलें. ताका उसार चडलो. तो मेलो आनी ताका न्हिदी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सर्पविदार बापाच्या उजव्यार बसला. थंय त्या जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुजरी करून येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगताचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मरी कृपेन भरलेली सुरेश पोचणे सावस्त्रामध्ये सुदो आणि सुदोचो पूज जेजू भयंती देवाचे माये, आम्हा बाप्या विनोदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरी कृपेन भरलेली सुरेश पोचणे सावस्त्रामध्ये सुदो आणि सुदोचो पूज जेजू भयंती देवाचे माये, आम्हा बाप्या विनोदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरी कृपेन भरलेली सुरेश पोचणे सा अस्त्रामध्ये सुदो आणि सुदोचो पूज जेजू भयंती देवाचे माये, आम्हा बाप्या विनोदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदाकाळ. आमेन. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी म्हजे तारण कर.
क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर नानूय म्हाका उदकान कन्वलोल्याच्या पवित्र गोश्टानो म्हाका गोठान कर तूं बऱ्या जेजू चिंतान म्हाका आयक तुज्या गायांनी म्हाका लिपोय वेगळो हांव सोडून कधीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका पाव तुजे सोशियो तूं म्हाका फरमाय भक्ता सांगाती तुका वाकांच्याक आमेन. बोळ्या आनी नेटुवायेच्या काळजा जेजूच्या कर म्हजे कालीस तुज्या काळजा सारकें दुळोबा काळजा जेजूच्या जाव तूं म्हजो मोग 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 दुळोबा काळजा जेजूच्या दुळोबा काळजा जेजूच्या तूं म्हजो मोग दुळोबा काळजा जेजूच्या जाव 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 तूं म्हजो मोग पवित्र दुलोबा काळजा अंकवार मरियेच्या जाव तूं म्हजे आत्म्याचें साल्वासांव बोल्या आनी नेंटुकायेच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारके दुलोबा काळजा जेजूच्या जातू म्हजो मोग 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 तुबा काळजांकवार मरेच्या जातू म्हज्या आत्म्याचे साल्वासांव बोल्या आनी नेटून काळजा जेजूच्या कोर म्हजे कालीस तुज्या काळजा सारकें दुलोपा काळजा जेजूच्या जातू म्हजो मोग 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 दुलोपा काळजा अंकवार मरियेच्या जातू म्हज्या आत्म्याचे साल्वासांव बरे नेटवायचे काळजा जेजूच्या कोर म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारके दुलोबा काळजा जेजूच्या जातू म्हजो मोग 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 दुलोबा काळजा आंकवार मारयेच्या जातू म्हज्या आत्म्याचे साल्वासांव बरे नीटवा काळजा जेजूच्या कोर म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारके दुलोबा काळजा जेजूच्या जातू म्हजो मोग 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 दुलोबा काळजा आंकवार मरेच्या जातू म्हज्या आत्म्याचे साल्वासांव पवित्र काळजा जेजूच्या चुचरे तूं आमचे कोर कोंत नासलोल्या काळजात मारयेच्या विनोती कोर आमचे पासून
सर्वेस्परादोनिया आमची काकलूत आमची कोर काकूत कोर क्रिस्ता सोम्या आमची काकूत कोर सर्वेस्परादोनिया आमची काकूत कोर क्रिस्ता सोम्या आमची दोये नायक क्रिस्ता सोम्या दोये नायक आमकां देवा सुर्गीच्या बापा आमची काकूत कोर देवा पुता संवसाराच्या सर्वंटारा आमची काकूत कोर देव स्प्रेत सांता आमची काकूत कोर सातीस तिरदारीन एकल्यास देवा आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा सासनाच्या बापाच्या आमची पुता आमची काकलूत कोर जेजूच्या काळजा आंकवार मारयेच्या कुशीन देवा स्प्रेत सांतान गोडलेल्या आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा देवपुत्रा लागीं सोयबीच एकवटलेल्या आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा बागिवोन देव तेंपला आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा सर्वेस्पराच्या ठिकाणा आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा देवाच्या घरांनी सोर्गीच्या दारवंट्या आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा देव मोगाच्या जोलत्या आकट्या आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा नितीच्या आनी मोगाच्या आयदोना आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा बोलेपणा आनी मोगान बोललेल्या आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा सोर शेगुनाच्या ताव नासलेल्या सोर्गा आमची काकूत कोर आमची जेजूच्या काळजा सोर ओनोन फावोर जाल्लेल्या आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा सोमेत काळजांचो राया आनी माझा आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा जातून आसता जाणटिकाय आनी जाणवायेची सोर बांदारां आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा जातून वसता सगळी देवपणाची बोडती आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा जाका देव बाप सगळोच मानवलो आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा जाची बोरती आमी सोमेस भोगतांव आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा सासनाच्या दोंगराच्या ओत्रेका आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा सोसनिकायेच्या आनी ओगोर्नीत काकलुतीच्या आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा सोमेस्तांक तुका उलो मारतेल्या तांय गिरेस्ता आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा जिविताचे आनी भागिवंतपणाचे जोरी आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा आमच्या पातक्याच्या फारीकपणा आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा ओखमानांनी बारी बोललेल्या आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा आमच्या कोतेपणान पासत कोणती बोरीत जालेल्या आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा मोरोपोरयान खालत्या जालेल्या आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा बाल्यांनी विदारलेल्या आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा सोर बुजोवणेचे जोरी आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा आमच्या जिविता आनी जिवंतपणा आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा आमच्या सवस्कायेच्या सोमदाना आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा पातक्याचे बोलये आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा तुझ्या पाटल्यान्याच्या साल्वासावा आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा तुझे ताय मोडतेल्यांचो बोरवाशा आमची काकूत कोर जेजूच्या काळजा सोमेस भागिवंताच्या दादोसपणा आमची काकूत कोर देवाचे शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां बोगोस सायबा देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली दोयेन आमकां आयक सायबा देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली काकूत आमची कोर प्रार्थुया
सर्वेस्परा शासनाच्या देवा नदर काल तुझ्या बोपरी दिवोन पुत्राच्या कालचा वेर जे सगळेंच भायर कटवला आमचे पातकांनी जे तुझ्या पुत्रान तुझ्या बारीकपणा खातीर तुका ते भेटयला सगळ्या आमच्या पातकाची दूख धरून आमी तुझे बोगसणे मागता दोर एकल्याक आमकां तुझ्या पुत्राच्या कालचा सारकी कोर हे आमी मागता तुझ्या क्रिस्ताच्या नावे जो तुझ्या सांगता येता आनी राजभर चलयता देवा स्पिरिता संताच्या एकवटान शासनाच्या शासनाक अशें जावं. गीत घेऊया. मोगाला जेसू मोगाला जेसू दिमाका कालीस दिमाका कालीस तुझ्या काळजा सारखे मुझ्या कुलाची भेट जेजूच्या पवित्र काळजाक. महादुलोबा जेजू मुनशा कुलाच्या सोरवंडारा एक तुझी दयाळ नदर आमचे वयर घाल जी कालतेपणी सोरपटून तुझ्या अल्तारा मुखार आसा तुझी आनी तुझीच जावं आमी सदांच तुझ्या पवित्र काळजा निर्बाणपासांनी आमचो एकवट तुझे लागीं करे जावन एकले आमचे भितरली कशे मनान आपणाची भेट आयच्या दिसा तुका कोत्ता सोबार मनशांनी केन्नाच तुका वळखूंक ना सोबारांनी बेपरवा करून तुझे उद्देजाची तुका फाट वळल्या ए बो दयाला जेसू तुझे करून आमचे आनी तांच्या तुझ्या भागिवंता कालचा समेस्तांक ताय नोडून हाड जा सायबा पाचाय मनोयच बावाटाचो जी तुझे सोशली केन्नाच कोचरून ना तांचो बोगोर विचित पुता तुवांचो पर्यान जी तुका सोदून गेलता परतोशी कोर्ती वेगळीच बापाची घराक आनी मन्नान जांच्याक त्या दौलतीपरान आनी उपासयांनी जा सायबा पाचाय आपूण फटून चुकुनी जियेता तांचो तांकां समेस्तांक स्वताच्या बंदरारा पोती आपूण हाड आनी बावाटाच्या एकवटाक जांच्या पासून वेगळीच एकूच आनी एकूच गोंडली तांकां कोर जा सायबा पाचाय समेस्तांचो जियोन बावाटाच्या कालोखान आसून मुडलोली आसा तांकां समेस्तांक हाडच्याक उजवाडाक आनी देवाच्या राज्याक पावय नासतना रावूं नाका परोची सायबा तुजी चाकलुची नदर तुझ्या पुता दुआ पोचे वयर घाल जी वचोली एका तेंपार तुवें विचून काडलेली मागा तेंपार तांणी मागलेलें बुश्याक आपणाक रगत सोडवंडराचे आतां तें रगत दिवंक आनी पावूंक तांचेर जांच्याक पाव सोडवणीचो निवास सायबा तुजे इगोर्जेक सगळ्या विघ्नांतली आनी ती तिका निसत्या ओचोणे मेकली सगळ्या परसांक संस्कार आनी एकता दी निर्मी संवसाराच्या एके शिमितान दुसरे शिमीत पर्यान सोडूंक एकूच सोप सदोवचा देव कालीस जाणें आमकां हाडला सल्वसा ओनोद आनी दिमान तुका शासनाच्या शासनाक अशें जावं.
पाप साहेबाचे दिसावाक आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटोय ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरी कृपेन बलिली सुरेश पोचडे साष्ट्रामध्ये सदो आणि सदो उत्सव पोचीसू भगिनी देवाचे माये आमा पाप्या विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन
गीत घेऊया R35 पेज 194. संस्कारांतल्या वर्त्या साश्टांगी नमन करता सोडून घेवन घातल्यो रिती सेवा दो नवो धरता सैबाचे विषयांचे घुसपटा गुटा मुखार तिरवडून आमचो बावा सोयवरती विषय दिना प्रीतीच्या बापाक आमच्या सोयती बोल पुता ताच्या मुरगटून काळजा तोंडान ओंदुया वाकारलोया उपसोल्या ताचे मोदलो मोगाच्या पवित्रात्म्या संस्कार करते पोना मन दिवया सासना सासना आमेन. प्रार्थुया. देवा, एका ओजापाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मनाचो उगडास घडोवन दवरला. तो तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र कुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जॉर्ज येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. आत्म्या सवे आसूं. आमेन. Sacramental Raulolia Mogacha Jesu Sacramental Raulolia Mogacha Jesu Ulpai आमची
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन.